आयज इतले जाण सगळे स्टिडोरींग ओनर्स एसोसिएशन आसा, मागीर आमचे ट्रक ओनर एसोसिएशन आसा, मशिनरी ओनर एसोसिएशन आसा, लेबर कॉन्ट्रॅक्ट आसा, हांकां कोणाकूच स्टेक होल्डरांक कॉन्फिडन्सान घेयनासतना हो MOU तेंच्यांनी सायन केलेलो आसा. Big Tycoon brings to you settlement plot at Dargal near Mopa Airport. Price starts from 15,000 rupees per square meter. Same association, the same Amanir Express and MLA Express are here. Is that you have been working in this sport for so many years, and we should not be treated like a pawn in a chessboard and just removed suddenly overnight. That's the only request. They should explain to us exactly what this MOU is and what role we can play in this MOU. Yeah, basically it will be monopolistic, no? See, if they start operating individually, it is going to be only one person managing the whole thing. Like, see, we are doing custom clearance. It's for decades, like, it has been passed on for generation to generation. We have our people, and the people are from around the place. Now, if somebody does individually, monopolistically, then we will be left out without doing anything, and all the people employed by us will have to go home, including us, basically, who have been working now from the initial, Portuguese time, like my father was. So it is going to go down the drain, like he said. And what are you going to do with the people that you employed? So they will be all running to our MLA and saying, there's no work for us now because it's gone to one person, and they will have their own people handling. Since the MOU is signed with Delta, they will exclusively handle all the cargo at berth number 10 and 11. If that happens, even the cargo which we are currently handling and surviving because of that work, if it is being handled by him, what happens to us? What happens to our staff? We will not be able to maintain our staff. We will have to terminate them. We will have to close shop. So our request is basically that you have given the operation of the berth and maintenance of the berth to Delta. Let him execute that part. Let him not interfere into our businesses which we are handling with our principals. That has to be ensured. So, if your business is allowed to be carried out at the berth number 10 and 11, then what happens? Is that? Then it is okay for us. We will handle our cargoes, and currently all the payments which we are making to MPT, once this MOU comes into force, it will be routed through Delta, for which we have no objection. We want to retain our work. MOU सायन जालेलो आसा, जे MP आसा मोर्मुगांव पोर्ट ऑथॉरिटी, along with MOU has been signed with Delta company. हेंचे सायन केलो आनी जो MOU सायन जालेलो आसा तो MOU इज नॉट इन पब्लीक डोमेन. कितें MOU सायन जालेलो आसा तो खबर ना फॉर बर्थ नंबर 10 and 11. ओके, आयज इतले जाण सगळे स्टिडोरींग ओनर्स एसोसिएशन आसा, मागीर आमचे ट्रक ओनर एसोसिएशन आसा, मशिनरी ओनर एसोसिएशन आसा, लेबर कॉन्ट्रॅक्ट आसा, हांकां कोणाकूच स्टेक होल्डरांक कॉन्फिडन्सान घेयनासतना हो MOU तेंच्यांनी सायन केलेलो आसा. काल आमी डेलिगेशन वचून CMाक मेळ्ळा. CMन मागीर कलेक्टराक थंय आपयलो आनी आमच्या डेप्युटी कलेक्टराकूय इन्स्ट्रक्शन दिल्लेलें आसा. CMन कितें कलेक्टराक सांगलें, तूं स्वता चेअरमॅनान आपयतलो आनी हे MOUचें कितें आसा पळय तो डिटेल फायंड आउट करतलो. कितें बाबा हेजे भितर तर तेंच्यांनी हिडन कित्याक लागून दवरलो आसा, पब्लीक डॉमिनियन आजून पर्यंत कित्याक हाडूं ना, हें आमकां मेन आसा. कित्याक आयज खंयचो एक MOU सायन जाता एक गव्हर्मेंटा वांगडा जाल्यार इट शूड बी इन पब्लीक डोमेन. हो जावना. आनी आयज जे पार्टी वांगडा सायन केलेलें आसा, म्हाका दिसता खंय तरी हो इल्लिगली MOU सायन जाल्लो आसा. इल्लिगली हांव कित्याक म्हणटा, कित्याक जेन्ना स्टार्टींग हो टेंडर काडलो तेन्ना 5 parties वर इनवॉल्ड इन दीस. तेज्या उपरांत तेंच्यांनी सगळे जाण विड्रू जाले, फाटीं सरले आनी एकूच पार्टी उरली डेल्टा. सो एज पर कायद्या प्रमाणे तुमकां खबर आसा, जेन्ना एक पार्टी उरता टेंडराक जाल्यार तो त्या पार्टीक दिवपाक मेळना. इट शूड बी रिटेंडर. जी रिटेंडर जावना हांगा डायरेक्ट काडला आनी एकाच पार्टीक तेंच्यांनी जो उरलेलो लास्ट तेका काडल्यान दिला. जेन्ना स्टार्टींग जेन्ना MPTन जेन्ना टेंडर प्रपोज केलेलो तेन्ना तेंच्यांनी एन्युअली 50 crores रुपीज मागलेले. जे 50 crores लागून कोण येवना म्हणून तेंच्यांनी तो कमी केलो आनी 35 हाडलो. तेज्या उपरांत सुद्दां कोणूच रावना फायनान्शियल बिडाचेर. आनी आयज विदावट कोटींग एनीथींग ऑर विदावट काय सांगनासतना तेंच्यांनी डायरेक्ट आतां 27 crores एन्युअली हांकां दिल्लेले आसा. जो रेव्हेन्यू MPTक डायरेक्ट येतालो, जो थंयसर प्लॉट रेंट म्हणून सांग, मागीर बस चार्जीस म्हणून सांग, वारफेज चार्जीस म्हणून सांग, हे डायरेक्टली MPTक येताले. प्लस जे स्टिडोरींग जे ऑपरेट करतात ते सुद्दां तांकां डायरेक्टली MPTक पे करताले.
आनी प्लस जो इम्पोर्टर आसतालो तो ताका बस चार्जीस बाकीचे चार्जीस डायरेक्टली पे करताले जेन्ना इतलो इनकम येतालो जाल्यार एन्युअली तुमी 27 crores हांकां कित्याक दिल्लो आसा डेल्टा. सो हेजे फाटल्यान खंय तरी एक हिडन एजंडा आसा असो म्हाका दिसता आनी तांकां तो MOU जो सायन केला तो पब्लीक डोमेनान येवंक जाय तो हांवें CMाक सांगलेलो आसा. आनी सगळ्यांक पयलीं म्हणटा ते जितले स्टेक होल्डर थंय आसा थंयसर जितले स्टेक होल्डर आसा ते मागीर स्टिवडोरींग एसोसिएशन आसूं मागीर ट्रक ओनर एसोसिएशन आसूं मागीर ते आमचे मशिनरी ओनर्स एसोसिएशन कॉन्ट्रॅक्ट लेबर कॉन्ट्रॅक्टर आसूं CHLDचे लोक आसूं हांकां सगळ्यांक कॉन्फिडन्सान घेवंक जाय. बिंग अ लोकल रिप्रेझेंटेटीव आमकां सुद्दां तेंच्यांनी कॉन्फिडन्सान घेतलेलो ना बाबा अशें अशें ते करता म्हणून. सो वीच इज इफेक्टींग द पीपल इन माय कॉन्स्टिट्युएन्सी. आमचे ते लोक कामाक आसा हेंचे कडेन सगळ्यां कडेन एक 40 50 लोक कामाक आसा. सो आयज समज हे 10 कंपनी बंद जाल्यो जाल्यार आयज 10 कंपनी बंद जावप म्हटल्यार म्हाका एक 500 लोकांचेर डायरेक्टली इनडायरेक्टली तेंची फॅमिली जे पोसता पळय तो इफेक्ट जातालो. आयज हे जे आसा पळय न्यू येता केला तेजेर क्लियर करूंक जाय बाबा हो 10 आनी 11 जो बत आसा तो कोण हँडल करतलो. फक्त डेल्टा करतलो काय हांकां अधिकार आसतलो थंयसर बिझनस करपाक कित्याक हेंचो इतलो वर्साचो गुडवील आसा. आयज तेंच्यांनी इतली 3rd जनरेशन हे लोक थंयसर बिझनस करता तेंचो गुडवील आसा कंपनी कडेन ते लोक तेंचे कडेन बिझनस करता. सो तेंचे कडेन जेन्ना ते बिझनस करताले तांकां जेन्ना ते लोक तेंचे कडेन बिझनस सो तांकां मेळटलें काय ही वील डॉमिनेट एकटोच मनीस बाबा तुमकां कोणाकूच एलावड ना. सो हेजे हांकां सगळ्यांक आपल्या ऑफिसांक लॉक मारचें पडटलें आनी घरा कडेन बसचें पडटलें आनी आमचे जे लोक ते कामाक आसा 500 लोक जे डायरेक्टली इनडायरेक्टली तेंचे डिपेंड फॅमिली डिपेंड आसा पळय तांकां सगळ्यांक घरा कडेन बसचें पडटलें एंड इट वील क्रिएट टू अनएम्प्लॉयमेंट इन माय कॉन्स्टिट्युएन्सी. हे आमी CMाक एक्सप्लेन केलेलें आसा. CMाकूय हेजे बाबतींत पटलेलें आसा आनी CMान सांगलेलें आसा कितें हेचेर आपूण डिटेलान ताजे लागून ताणें इंस्ट्रक्शन दिल्लेलें आसा आनी त्या इंस्ट्रक्शनाच्या उपरांत CMान आमकां गरज पडली जाल्यार आमी सेंट्रल मिनिस्टराक जो शिपींग मिनिस्टर आसा ताका मेळपाचें आमी फुडाकार घेवया. सो बेसिकली तूं म्हणटा की हे जे MOU सायन जाला इज डन इन एन इलिगल मॅनर. रेट्स कन्फर्म जावंक ना 5 पार्टी विथड्रॉ जाले आनी फायनली विदाउट टेकिंग एनीबडी इन कॉन्फिडन्स तांच्यानी डायरेक्ट काडून एकूच मनशाक दिले. दिस इज वॉट यू आर सेइंग. डेफिनेटली सी MOU जेन्ना सायन करता जाल्यार हांवें तुका सांगलें एक खंयचो एक टेंडर जेन्ना फ्लोट जाता आनी फ्लोट जाल्या उपरांत तेजी खुबशे पद्दत आसता. फर्स्ट रावंड आसता सेकंड रावंड आसता लास्ट म्हणटा तो फायनान्शियल बीड आसता. सगळें जाल्या उपरांत आनी फायनान्शियल बिडाक जेन्ना एटलिस्ट एक मिनिमम एक 2 ते 3 लोक जाय पडटा कायद्या प्रमाणे. इट्स लिगल कायद्या प्रमाणे. जेन्ना कायद्या प्रमाणे थंयसर एकटोच उरलो फायनान्शियल जाल्यार कितें करूंक जातलें एम्प्लॉयन दे शूड हॅव गॉन फॉर रिटेंडर. हो हांगा रिटेंडर जावना कारणान ताका डायरेक्टली ताका जे वांगडा MOU सायन केलेलो आसा रेटूय जो आसा पळय तो ताणें बीड करूंक जाय आसलो. रेटूय बीड केलेलो ना. रेट ताका ओवरऑली तेंच्या भितर MOU म्हटल्यार कितें मेमोरंडम ऑफ म्युच्युअल अंडरस्टँडींग. इट इज अ अंडरस्टँडींग एंड दे हॅव कम टू 27 crores. जो 50 crores तेंच्यांनी सांगलेले स्टार्टींग दे हॅव कम टू 27 crores. सो वॉट एवर दीस न्यूज वीच इज देर नो द MPA शूड क्लॅरिफाय द चेअरमॅन शूड क्लॅरिफाय Baba, these are the things. They should sit with the call for a meeting, call all the stakeholders. If they don't want me to interfere, okay, keep me out. Call all the stakeholders. Being a local representative, it is affecting my people in my constituency. That's why I have taken up this issue. Okay, MPA is a part of, it is a government organization. It is a government company, central government. But they cannot just fool everybody. Their concern should be with the people. Their things should be in the interest of the people. Here they are just going to do monopoly and hamper the entire business of other people, which I think at least till I am there, I won't allow these things to happen. तुमकां दिसता खंय तरी मोनोपोली जाय जाल्यार तांचो फिक्स रेट जर बाकीचे लोक ते रिटेन बिझनेस येतलो. इज दॅट वॉट यू कशें आसता जेन्ना मोनोपोली जाली आयज थंयसर कितलोसो बिझनस आयर्न ओर हँडल जाता थंयसर. ओके, जिप्सम हँडल जाता थंयसर, बॉक्सायड हँडल जाता थंयसर, कोल हँडल जाता थंयसर, स्टील कॉयल हँडल जाता थंयसर, मागीर पॅलेट्स म्हणटा ते हँडल जाता. कितल्या भाशेंचो कार्गो थंयसर येता, कितल्या भाशेन कितलो डिफरंट कार्गो येता थंयसर, सगळ्या भाशेंचो कार्गो. आनी सगळी कंपनी आसा तेंच्या गुडविलाचेर खंयचो बिझनस ते आपूण स्वता घेता आनी ते हँडल करता. आयज पर्यंत हेंच चाललेलें आसा. तांकां रेट कोड करचो पडटा, तो कमी करता वा तेंच्या भितर कॉम्पिटिशना भितर तांकां ती बिझनस मेळटा त्या प्रमाणे थंयसर बिझनस चलता. आयज एका मनशाक दिल्या उपरांत तेजी टोटल थंयसर मोनोपोली जातली. आयज तो मोनोपोली केलो जो रेट आयज ते हँडल करता. समज एक थंयसर हे येता आमचे जिप्सन येता आनी ताका जर 115 रुपया स्टिडोर कोड करता. आयज तो थंयसर मोनोपोली असल्या कारणान तो आपल्याक जाय तो फाल्यां 300 न्हू 500 सुद्दां म्हटल्यार तांकां लोकांक घेवचे पडटले. नाल्यार खंय वयतले ते, नाल्यार एक पोर्ट तरी सोडून दुसऱ्या पोर्टान वयचें पडलें. सो सरावंडींग जी एरिया आसा
गोंयचे सरावंडींग एरिया कर्नाटका महाराष्ट्र जांकां गोंयच्या पोटांसून लागीं पडटा पळय ते सगळो बिझनस थंयचो बंद पडटलो नाजाल्यार हेंची मोनोपोली जावन पडटली. सो वी कॅनॉट अलाव अ सिंगल पार्टी टू बी अ मोनोपोली इन मुरमुगांव गोवा कोर्ट when this business is going on right from the Portuguese time, and all these people are involved into this business right from their generations and decades. So हे सांगपाचें आसा कितें मोनोपोली करपाक थंय दिवपाचें ना. तुमी कोणाक दिवपाक सोदता ताका मेंटेन करूनी. Let them do business, but that has to be clarified, and what is the MOU signed, that has to be in public domain. That is our demand. You want clarity on the MOU? On the clarity on the MOU. If the MOU say it is only their monopoly, जाल्यार आमी ते जावपाक दिवपाना. सिंपल बाब एक पयलीं ट्रस्ट आहलो तेन्ना खंय तरी हांकां कॉन्फिडन्सान घेताले आयज ऑथॉरिटी जाल्या म्हणून खंय तरी एमपीटी आपली मोनोपोली करूंक सोदता. सी पयलीं एमपीटी आसले तेन्ना मुरमुगांव पोर्ट ट्रस्ट आसलो तेन्ना ट्रस्टी आसताले लोकल ट्रस्टी आसताले त्या कॉन्स्टिट्युन्सी वन्स अपॉन अ टायम हांवूय ट्रस्टी आसलेलो. सो जेन्ना ते ट्रस्टी आसता म्हाका दिसता आमचे गोवा बाच ओनर एसोसिएशन आसा तेंचो एक रिप्रेझेंटेटीव ट्रस्टी आसता प्रेसिडेंट तेंच्या सायडीकसूनय युनियनाच्या सायडीकसूनय ट्रस्टी अशे डिफरंट लोकल लोक ट्रस्टी आसताले मायन ओनर्साचे ट्रस्टी आसताले सगळे अशे लोक ट्रस्टी आसताले आनी ते डिसिजन घेताले कितेंय डिसिजन आसता पळय लोकल पोर्टाच्या बद्दल ते कितें लोकल्सांक कळोंक जाय. लोकल्स शूड बी अवेर आनी ते लोकल बाबा हो रायट काय रॉंग ते डिसिजन थंयसर ट्रस्टा भितर तेंची मिटींग जाता तेन्ना आयज थंय मिटींग जायना आयज थंय एंट्री ट्रस्टी ना कोण ना कित्याक ती ऑथॉरिटी जाल्लेली आसा आनी ऑथॉरिटी तांकांच ऑथॉरिटी दिल्लेली आसा आनी कोणाक ऑथॉरिटी ना थंयसर तांकां ते डिसिजन घेता विदावट द लोकल्स आर टेकन इन टू कॉन्फिडन्स आमकां कोणाकूच खबर ना स्टेक होल्डरांक खबर ना कोणाकूच खबर नासतना ते आपली थंयसर मनमानी करपाक लागलेले आसा जे जावंक जायना. सो तांकां सांगता जे डिसिजन तुमी कितेंय घेता ते खंय तरी लोकल्सांक कॉन्फिडन्सान घेवचे पडटा नाल्यार जाय ते आपले डिसिजन घेतले मरे पयर मरे तेंच्यांनी मरे ते स्कुलाचे इन द मिडल ऑफ द इयर तेंचे फीस वाडयली ते कशें म्हूण डिसिजन घेवंक शकता. सो दे आर जस्ट टेकिंग ब्लायंडली डिसिजन कित्याक पळय ते ऑफिसर ते IAS ऑफिसर दे आर नॉट फ्रॉम गोवा तांकां पडलेले ना हांगले लोकल्सांचे ते येता आपले 3 वर्सां ते काम करतले वयतले तांकां कितें फायदो जाता तांकां कितें पर्सनल बेनिफीट जाता हो ते फायदो पळयता आसतले नाजाल्यार ते अशें डिसिजन केन्नाच घेवपाना विच इज अगेन्स्ट द पब्लीक.